भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवराम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सौम्याच्या भडव्यांवर एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गरबेज झाले. नमान एक कृपेन भरले सुमे तुझे सुम्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवती मरिय देवाचे माया मरणाच्या काळी आमेन. आबळे सोम्याची साखर नमान एक कृपेन भरले सुमे तुझे सुम्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचो पूत मुनीस झालो आणि आमच्यामध्ये नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुम्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर माग्या ये सुम्या भडव्यान आम्ही जण जगा त्याच्या कष्ट आणि गुसावी लहानपणाचा आनंद कमी पावू शकतो आमच्या अंतस्करणाने ओळख आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या मका दिला मुझे मत जोडाय का राख संभाळ आणि सदै आमेन. श्रेष्ठ बडव्या भाग्यवन मी गेले आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोटेपणाचे आणि पासांचे आडियम कमका धार दे देवता का फरमावून दी म्हणा मेला लेवन किंतु ये सरकावेल्या पूजनच्या कुवारा आत्मे बिबाडू संसारात भोंच्या सैताना त्या खोट्यात मे देवाचे पदवे नियम कडे आमेन. शासनाचा विषय दितांका निरंतर प्रकाश संचय समाधानाचे विषय घेऊन देत आमेन. सत्मंतान देवा आमच्या सगळ्या पवित्र आत्म्यावर विंगल संभवलो काल्पनिक देवलो तिसऱ्या दिवसा मेल्यांतलो जीवन जगलो सरगार चढलो देव पजोजा बसला मेल्यांचे मुसबी करून तयतलो सत्मंता पवित्रज्ञा कथलिक पैसबे भक्तांचे एकतार भक्तांचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण आणि ससनाचे जीवित आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज अमका येऊ तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशी या संसारात जाव. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बाप्पा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या या सकाळींच्या वेळा या ब्रेसराच्या दिसा त्या देवाक आम्ही अर्घा देऊया त्या सौम्या मुखार आम्ही या आमच्या देवा मुखार आमचे जिणी समर्पण देऊन त्याच्या मुखार आम्ही कलती जाऊया त्याच्या मुखार आम्ही कलती जाऊया आमकांस आम्ही कलती करून घेऊया आमकांस
आम्ही त्या देवा मुखार, त्या सोम्या मुखार आमकां आमी खलते करून घेवया. देवाचे उतर म्हणटा, जो कोण आपणाक खलतो करता ताका देव उंच उबारता. ताका देव उंच उबारता. त्या देखून आमी आमकांच आमी जर उंच उबारता तर ते आमच्या दिश्टीन मात्र, देवाच्या दिश्टीन न्ही. देवाचे दिश्टीन आमी कितले खालते, आमी कितले ल्हान, तितले देवाच्या दिश्टीन आमी व्हड जाता. देवाचे उतर म्हणटा, जाकोबाचे पत्र 14 अध्याय 26 वळ, देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता. देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता. आज हांवें तें केला, हें केला, हांव तितल्या जाणांक सुवार्ता प्रगट करता, हांव तितल्या जाणांक म्हज्या मागण्यान बरें जाला, आज कितल्या जाणांक हांवें हेल्प केला, आज कितल्या जाणांक हांवें कुमक केल्या, आज कितले व्हडले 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 हांवें उलयल्या रे. आज हांवें केल्लें कितेंच ना म्हूण हांव केदळा म्हणसर वळखना. जें कितें बरें हांवें केलां, जें कितें बरें हांवें जोडलां तें त्या सोम्याच्या कृपेन म्हणून हांव केदो म्हणसर वळखना. त्या म्हणसर हांव ल्हान आसा. तेदो म्हणसर आमकां ताची कृपा लागना. देवाचे उतर म्हणटा, जाकोबाचे पत्र 4 अध्याय 10 वळ, सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आणि तो तुमकां उंच उबारतलो. तो तुमकां उंच उबारतलो. देवाचे उतर म्हणटा, जेजू खालतो जालो, जेजू खालतो जालो मरणापर्यंत, खुर्साच्या मरणापर्यंत. He humbled himself, humbled unto the death on the cross. He humbled. आमी क्रिस्ताक नेसची ताची भुरगीं. आज क्रिस्त आमचे थ्रू, आमचे मुखांतर हेरा लागीं उलोवंक जाय. आमी कंप्लीटली क्रिस्ताक पांगरूंक जाय. केवळ ताचे उतर आमी उसारल्यार पावना. केवळ आमी घंटे गटले कोण कान घेवन तेरस केल्यार पावना. आमी कितले मागणे करता ते इम्पॉर्टंट न्ही. आमी कितले सोम्याचे प्रतिरूप हेरांक दाखयता आमच्या जिवितांत ती आज इम्पॉर्टंट. आज आमी हेरांक कितें देख दिता. आज कितल्या जाणांक आमकां पळोवन, आमचे जिवीत पळोवन सोम्या लागीं येतात. आज आमी पवित्र आत्म्या लागीं कृपा मागया. वय आमी आसकत आमचें थंय उणेपण आसा, हर एकल्या थंय आसा उणेपण. जर कोणी म्हणटा हांव परफेक्ट, आय एम अ परफेक्शनिस्ट, देन ताचे थंय व्हडले प्रॉब्लेम आसा. कोणी परफेक्ट न्ही. देव एकलो मात्र परफेक्ट. त्या देखून आमकां परफेक्ट करचे त्या आमच्या भितर जियोवच्या, आमचे थंय जियोवच्या आमकां कृपा दितल्या त्या पवित्र आत्म्यान. मोगाचे न्हू, आमचे मायक आमी अनम्यूट करया आनी मागया कृपा. कृपा मागया ह्या घडये. आमी हर एकल्यानी ताचे कृपा नेसचे पसून, क्रिस्ताक नेसली हेरांनी पळोवचे पसून त्या पवित्र आत्म्यान आमकां नेसोवंक जाय. पवित्र आत्म्यान आमकां नेटोवंक जाय. दोळ्या आमचे धांप्या
दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. मागया ये पवित्रात्म्या, म्हाका खालतो करायच्या दिसा ये पवित्रात्म्या, हांवें क्रिस्तचे स्वरूप नेससय. म्हज्या काळजांत, म्हज्या चिंतनान, म्हज्या उतरान, म्हज्या भोगणांनी, इनसाइड अँड आउटसाइड, भितरल्यान आनी भायल्यान मागया. ओ होली स्पिरिट कम, fill me, fill me, fill me with the spirit of humility, humble heart. Oh Holy Spirit, give me. Only you can give me that. Only you can. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, come. Holy Spirit, fill me. Cover me. My love. Holy Spirit, I love you. Be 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 my love. Fill me with your love. Fill me with your love. म्हाका कंप्लीट परिवर्तन करून दी. त्यात मी तुझो मोग मुझे मावळावनी. आज या लयनीर आम्ही मागणी करताना आमचे हर एकल्याचे मन मनाची जाण या मायल्याच्या सलांत मागून असले पवित्रत्म्या तांकां तुवें एक मनाचे करून मागूंक शिकयलें. मनाचे जावन ते मागले, एक मनाचे जावन ते तांणी तांचे जिवीत दिले, सुवात प्रगट केले. मनाचे जावन सुवात प्रगट केले. एक मनाचे जावन तुझ्या राजांत तांणी वावरताना तांच्या जिवितांत कितले फळ दिले. आज ही पवित्र सभा आम्ही पळयता. भोरम कथ्या करपेन आणि एक पाऊंड आमकां सडी आयच्या दिसा आणि एक स्टेप आमकां सडी पवित्रत्म्या. आज आमकां नवी संधी शिकय. आज आमकां शिकय पवित्रत्म्या. लियरा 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 लियरा. Those who have gift of tongues, please use the gift of tongues and praise. Hallelujah. Those who do not gift of tongues, thirst for the gift of tongues. Thirst for the gift of tongues. Thirst. Those who are thirsty, the Lord give them. The Lord, the Holy Spirit will quench their thirst. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Feel the presence of the Lord. Feel the presence of the Lord. Feel the presence of the Lord.
Many times we say, God, I surrender myself completely. Many times we call on the name of the Lord. Many times we tell Jesus, Jesus, I give you myself completely without keeping anything back. मस्तपटी आम्ही देवाक सांगता, आज देवा म्हाकाच तुझ्या हातान समर्पिता. सुभारपटी आम्ही सांगता, जेजू म्हाकाच कंप्लीटली कितें सुद्दां नासतना हांव तुका समर्पिता. आम्ही कंतारे गायता, सर्वस्व हांव दिता, सर्वस्व हांव दिता, सर्वस्व हांव दिता. आज मुशेर आम्ही आमचे कितले सर्वस्व त्या पवित्र आत्म्याक दिला. हांव कितें म्हज्या तोंडान मग्ने उसारता ते अर्थ करून उसारता गे. Do I really mean it? Do I really mean it? या कोणी लीडर लीड करता म्हणून ताच्या फाटल्यान आमी म्हणटा गे, मुझे तरी बदलावण जावची म्हज्या परिवर्तनाद्वारे. मुझे तरी बदलावण जावची म्हज्या भावार्थाद्वारे. त्या रक्ताच्या स्रावाच्या स्त्रियेक जेजून म्हळें, स्त्रिये, तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली. Your faith, your faith, your faith has healed you. Your faith. Your faith has healed you. वस तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली. आज कितलो म्हजो भावार्थ तितली कृपा म्हज्या जिवितान सोम्याची. आज मागया ती कृपा जेजूच्या नांवान आज आमच्या जिवितान ताची आशीर्वादा या ब्रेसराच्या दिसा समर्पण दिवन आमचे जिवीत सांगया. हे उत्तर 3 पटी सांगता म्हणून रिपीट करूया. डिटरॉनॉमी 28:3-4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरांत, जातलोय तू गावांत. तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भपत्राची डिटरॉनॉमी 28:4 आशीर्वादी जातलोय तू घरांत, आशीर्वादी जातलोय तू गावांत, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या गर्भपत्राची वासना हिनाची बकऱ्या पिला. Deuteronomy 28:3-4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरांत, आशीर्वादी जातलोय तू गावांत, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुझे सुबह आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू. आज आम्ही आमचे जीवित पवित्र आत्म्याक दिला. आज सांगला, सम्या म्हाका कालतो कर, पवित्र आत्म्या म्हाका कालतो कर, म्हाका कालते जावंक शिकय. आज हांवें आनी तुवें कालते जाताना आज म्हज्या पेल्याक हांवें बोगसूंक शिकोवंक जाय. ते जावन आसा कालतेपणाचो गुर्त, कालतेपणाचो गुर्त तो जावन आसा. जोबान सगळे होगडायले, ताच्या इश्टांनी ताच्या मुखार वाद मांडलो. जेन्ना त्या ताच्या इश्टांनी ताचे लागीं बोगसणे मागले, जोबान तांकां बक्षिले, तांचेर आशीर्वाद मागलो. देवाचे उतर म्हणटा, सर्वेस्परान जोबाची ग्रेस्त काय पाटे दिली.
पाठीन दिली मात्र नाही, ताची ग्रेस्त काय सर्वेस्परान आदी असल्या प्रास दोड्या पान दिली. जे कितें ताचे लागी असले सगळे दोड्या पान ताका मेळ्ळे. आज या कणांत विशेष एक घडीभर आमच्या दोळ्यांनी दंप्या. एक घडीभर आमच्या जिवितांत येयल्ल्या हर एकल्यांक उडास करया. विशेष सरान आमकां तांणी मस्त जुकयला, जावन पुरो अन्याय केला, नाव पाड गेला, चीट केला. देखन माईक म्यूट करा. स्वतःला आज या कणान तांचे पसत मागया. आज तुझ्या जिवितांत काही आशीर्वादा ब्लॉक जाल्यान, काही थक्क जालाय, तू हाताक गेल्लें काम सक्सेस जायना. या घडये त्या तुझ्या पेल्यापासून एक घडी माग. आम्ही मागया हर एका आमकां दुखयला. सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी तांचे पासून उसारया. ती या घडी आम्ही मागताना तांकां सोम्याचो स्पर्श म्हणून दी. जे कितें आशीर्वाद आम्ही देवाचे उतरान आम्ही मागता, ते आशीर्वाद तांच्या जिवितांत याच घडये देवन येवन दी. जे केदळा आम्ही तांचे आशीर्वाद मागता, तेन्ना आमच्या जिवितांत असले एक ब्लॉक्स तुटून वचली. सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी क्लेम करया. डिटरॉनॉमी 28:3 and 4 आशीर्वादी जातले तू शहरात, आशीर्वादी जातले तू गावात, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या गर्भपासाची वासा, हिनाची बकरा. डिटरॉनॉमी 28:3-4 आशीर्वादी जातले तू शहरात, आशीर्वादी जातले तू गावात, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भपासाची वासा, भिनाची बकऱ्या पिला. डिटरॉनॉमी 28:8 आशीर्वादी जातले तू शहरात, आशीर्वादी जातले तू गावात, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भपासाची वासा, तुझ्या हिनाची बकऱ्या पिला. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुझे सुवे आसा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. आज समर्पण देऊया. आज या कणांत मागया. आज आम्ही कितल्योशा जणांक आमच्या जिवितांत दुखयला, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यानी. थोडी आम्ही कितस तांच्या विरोध करून जावन पुरो, पूण तांकां आमचेर कितेंय बेजार जाल्या आमकां कळीत ना जावं पुरो, आमकां कळीत आसा जावं पुरो. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा, देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा. मॅथ्यू 11:24 आम्ही हर एका दिसा मागता, हर एका दिसा आम्ही आशीर्वादा मागता आमचेर. देवाचे उतर म्हणटा, देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकट मागण्यान तुम्ही मागतात ते तुमकां मेळ्ळ्यास म्हणून सत म्हणा आणि तुमकां मेळटलेच. ह्या शिवाय मागण्याक तुम्ही उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां कांयपुणी विरोध आसा ते बक्षिया, तवळ सर्गीचो तुमचो बापय तुमकां बक्षितलो. पयले. दुसरे, जेसू म्हणटा, जर तू काणीक भेटोवंक येताय तर काणीक भेटोवच्या पयले एक घडीभर उडास कर. कोणाकी तुझे विरोध कितेंय राग आसा, बेजाराय आसा, पयले तुजी काणीक दवरो, पयले वच ताचे लागीं बोक्साने माग, मागीर तुजी काणीक तू भेटय. तेन्ना तुजी काणीक देवाक मानवतली आणि त्या काणिकेचे प्रतिफळ देव तुका दिता. आज
आम्ही कोणाक दुखयला एक गडीपोर उडास करया. गोत्तासून गोत्तू नासतना जणार जावन नेणारपणान इन इग्नरन्स माग्या. आज देवा म्हजे सर्व असले सुख बक्षी म्हाका बोगसाणे मगों करपा दी. रिकन्साइल जावंक करपा दी. हे पवित्रत्म्या आमचे थंय तुटुल्लो तो बांध, तुटुल्लो तो संबंध आज परत एक कर म्हणून सांगा. तमिळोन हे उतर 3 पटी क्लेम करूया. डिटरॉनॉमी 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरान, आशीर्वादी जातलोय तू गावान, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भापसराची वासा, तुझी बकरा पिला. डिटरॉनॉमी 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरान, आशीर्वादी जातलोय तू गावान, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, आशीर्वादी तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भापसराची वस्त्रा, तुझ्या हिडाची बकऱ्या पिला. 28:3 and आशीर्वादी जातले तू शहरान, आशीर्वादी जातले तू गावान, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे तुझ्या गर्भापसराची वस्त्रा, तुझ्या हिडाची बकऱ्या पिला. जमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. दोन्ही हात आमचे वयर बारया. आम्ही हर एकली गळटा हर एका दीस रात म्हणल्या परी कितले जाणांक गळतात, गंभीर गळतात. कितले जणांचे गळले पैसे उरना, कितले सस्पल्यार रीण फारीक जातात ना. कितले जण असले सगळे होगडायला. सगळे असले एकाच सणे समस्या आयले, पिडा आयली, सगळे करसून गेले. आज लोन माथ्यार आसा, रीण सडला. आज घराचे EMI बांधूकी नाही, गाडयेचे EMI बांधूकी नाही, लोन फारीक करूंकी नाही. या कोणाक पैसे दिवंक घाल रीण करा, ते पैसे दिवंक कष्ट मरते आसात. फायनान्स पैसे काडलेले, भांगार अडव दवरला. आज ते काडूंक जायना फाटी. आज माग्या पवित्रत्म्या लागीं, पवित्रत्म्या आमकां वाट उक्ती कर. आमी कितें करी जाय, खंय आमी सुकोवन पडल्या, आमी कशे मुखार वचूं जाय. ये पवित्रत्म्या जॉन 16:13 सतसो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां संपूर्ण सता कोण पावयतलो. आज सताच्या पवित्रत्म्या ये आमचे थंय देवोन, ये सताच्या पवित्रत्म्या आमी आशीर्वादीत भुरगीं देवाची. आमची आशीर्वादां खंय ब्लॉक जाल्यान तूं ती उक्ते करून दी. आमकां नव्यान तुझ्या कृपेन भर. आमकां तुझ्या वाटेन चले. सत आमकां सुडका दिता, सत आमकां कळीत कर म्हणून मागया. सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी क्लेम करया. Deuteronomy 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरान, आशीर्वादी जातलोय तू गावान, आशीर्वादी जातलोय तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भापसराची वस्त्रा, तुझ्या हिणाची बकऱ्या पिला. Deuteronomy 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरान, आशीर्वादी जातलोय तू गावान, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भापसराची वस्त्रा, तुझ्या हिणाची बकऱ्या पिला. Deuteronomy 28:3 and 4 आशीर्वादी जातलोय तू शहरान, आशीर्वादी जातलोय तू गावान, आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गर्भापसराची वस्त्रा, तुझ्या हिणाची बकऱ्या पिला. मान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सुवे आसा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची महिमा बियांका ते विधिकर आत्माच्या मनाच्या गडी. दोन्ही आमेन. हात आमचे वयर बाऱ्या जाताला तिंबेर पड्या. कोण आमच्या घरा आसत तिंबेर पड्या. दोन्ही हात आमचे वयर बारी एक कडी पोरदोळे आमी दंप्या. आमच्या लागीं कितल्याशे जाणांनी मागोंक सांगला.
कोण तुमका घरानात कोणी कामाकडे असं जाऊन पुरो कोणी बसार असत या घडी वयणार असत तुम्ही सलारी हर एक दिसा या मागण्यात जॉईन जातात. देवाचे उतर हृदयातल्या स्पर्श करता. आमचे तई अजापा करची या देवाच्या उतरान कित्याक तांतू असा जीव त्या उतरान वळता. आम्ही ते उतर सांगताना ते उतर आम्ही पळयताना ताचे ते जीव असा चिंत्या आम्ही बेजारेन असा जावंक पुरो खंतीन असा जावंक पुरो. पूण एका व्यक्ती सदांय पळयताय सदांय बरी स्माइल दिते असता. ताका पळयल्या तक्षणा आमचे थंय आमचो भावार्थ सरता. आमचे थंय स्माइल करयांक बघता. म्हाका उडस आसा सुमार 2007 हांव बॉम्बे एका कंपनीन काम करतलो. थंय काम करून गेल्ले येरला म्हणजे सांगता काम करचे थोडी कॉलिग्स तांच्या हर एका दिसाच्या कामांत तांकां थोडे पटी बरें जातले सक्सेस मेळटले थोडे पटी मेळनातले निराशेन आसतले. थोड्यांनी आमकां सांगिल्लें आसा लॅन्सीक पळयलेस आमकां तोय थोडे पटी सलवता तोय थोडे पटी ताचे काम सफळ जायना जाल्यार ताच्या मुखा म्हळ्यार केदाळे आसू असतात. ताका पळोवन आमकां इन्स्पिरेशन मेळटा. ताका पळोवन आज तेच इन्स्पिरेशन ह्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा. हे उतर आमकां इन्स्पायर करता. हे उतर पळयता आमचे दोळे उजवाडतात. ताचे थंय उजवाड आसा. ताचे थंय म्हजे थंय न्ही खंयच्याय व्यक्ती थंय न्ही ताचे थंय उजवाड. आमकां उजवाडाची वाट आसा. साम 119, 105 सर्वेस्परा तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज हे उतर आमच्या पावलांक दिवो आमच्या दोळ्यांक आमच्या कुडीक आमच्या चिंतनाक आमच्या हर एका विशयाक हे देवाचे उतर वाट उजवाड जावन आसा. आज हे उतर आमच्या जिविताचे उजवाड जावन दी. एकडी बोर मागया. कोणेय आमच्या लागीं मागोवंक सांगला तांकां समर्पण दिवया. एकडी बोर खरी एका पिढ्याक समर्पण दिवया. हे सगळी मागण्या सोबत आमचे आत्मीक डिरेक्टर सगळे आमच्या टीम आज कोणाचे बर्थडेस आसा आज कोणाचे एनिवर्सरीज आसा या लायनीर आसा तांच्या पासून विशेष तरण्याकडे मागया. कोण फर्स्ट टाइम ह्या मागण्यात जॉईन जाला जावंक पुरो कोणेय तांकां नंबर दिलो कोणे लिंक धाडले आज फर्स्ट टाइम जॉईन जाल्यार आज तांच्या पासून स्पेशली मागया. जे कितें आशे येवन ते ह्या मागण्यान जॉईन जाल्या जे कितें समस्या घेवन ह्या मागण्या येयला सोम्या लागीं आयिल्ले कोणूच खाली हातांनी पाटी वचनात. नेवर कोणूच पाटी वचनात. ह्या घडये राईट पायाच्या दोंपरागड्याच्या फाटल्यान कोणाक दूख आसा शिर ओढल्या पर्यंत जाता जेजू त्या व्यक्तीक स्पर्श करता. मागया विशेष हर एकल्याच्या गरजो समर्पण दी. दोन्ही हात वयर उबार सांगाता मेळोन हे उतर 3 फाटी घट्ट धरून क्लेम करया. डिटरॉनॉमी 28:3-4 आशीर्वादी जातलो तो शहरात आशीर्वादी जातलो तो गावात आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले पीक तुझ्या शेतातले पीक तुझ्या गोरवापासून वस्त्रांतले हिनाची बकऱ्या पिला. आशीर्वादी जातलो तो शहरात आशीर्वादी जातलो तो गावात आशीर्वादी तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले पीक तुझ्या वस्त्रांतले हिनाची बकऱ्या पिला. Deuteronomy 28:3-4 आशीर्वादी जातलो तो शहरात आशीर्वाद जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले पीक तुझ्या गोरवापासून वस्त्रांतले बकऱ्या पिला. एक कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो मगाच्यानो फाल्यां सकाळी त्याच वेळार सक्रामेताचे आराधना आसा. चड आनी चड लोकांक सांगा
चड आनी चड लोकांक आमी सांगाता म्हणून त्या सक्रामेंतान जेसूचे आराधन करया, सांगाता म्हणून त्या सुम्याची स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया. hallelujah, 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 पवित्र उत्तर जिवे तुझे उत्तर क्रियात्मक ते तुझे उत्तर आमक खालते करता, ते उत्तर आमचे ते परिवर्तन हाडता, जीव शिकयता, जीव शिकयता. ते उत्तर आमचे पवित्र आत्म्या तुझे उपसाचे करता, तर आम्ही फळ दिशे करता. शांत तुझ्या कृपेन थंयच वाट्यान 100 वाट्यान फळ देऊची जी भुरगीं जाय कर. आमच्या जिवितांत तुझे आशीर्वाद देवय. कितल्यांचे काही मागोंक जाणा कादर जिवितांतले खरी एक समस्ये यापासून मागून असतात. कादर जिवितांत गांवपुर भुरग्याचे देणेना यापासून मागून असतात. जैलांत आसा जांपुरो डिपोर्टेशनाक पुरो कोर्टाची केस आसा, जागेची समस्या आसा, डॉक्युमेंटाची समस्या आसा, कोणाची बर्थ सर्टिफिकेट या, कोणाचे रिपोर्ट्स ब्लड रिपोर्ट येवंक आसा, कोणाची सर्जरी आसा, हरियक पिढी आसा. या घडी त्याची जाऊन मग आज हरियकलाची जो आशीर्वाद घाल बेसवदवे आवाज मागता. आमेन, आमेन, आमेन. उदास दवर ये बहुदयाळी अंकारी मरी सगळ्याक धवलो आधार मगलो तुझे मध्यस्थी सजलो कोणतुनी मोकळ्या नसताना गेल्लो म्हणून कधी सायकवना हे निर्गाळगे तुझ्याकडे येता. शामकारी मुझे माई तुझ्याकडे येता आणि कधीच तुझे मुखार रावता. तुझी सल्ल्या देवपुत्राचे माई आणि तिरस्कार नका पूर्ण तुझे ते मखादी. आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुव्या आसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगाचनो आयसो दीस देव तुमकां हर एकल्यांक ताच्या आशीर्वादांनी बेसावानी आणि कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. फाल्यां मेळया ह्याच वेळा सक्रामेंताच्या आराधना सांगाता. गॉड ब्लेस यू. Thank you, brother.